पाते कित घेऊया 826 पेज 13 826 पेज 13 सगळी उभी राहूया. सगळी आमी एकठांय जावया, सगळी आमी लागीं सोरया, दुनिया देवा वाकाडुया, आनंद आमचो ताका सोया, तारोणातूं कोडोम दुनिया, जिवितातूं सोरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडाकोय, तुज्या राज्यान व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या बापाची आनी आमच्या सोडवणदारा जेजूची ओळखेन दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. अपुरबायेच्या मोगाळ बाबून आनी भयणानो, मेनिनो जेजूचे परबेक तयारी करतना आयज नोवेनाचो 7वो दीस आनी आयच्या नोवेनाचो विशय आमचो भावार्थ जो आमी जियेता तो भावार्थ आमच्या संस्कृतायेन रिगूंक आनी हे वरवीं जेजूक गोवाय दिवंक. दुसऱ्या उतरांनी आयचो सेवाधर्म तुका आनी म्हाका आमचो भावार्थ आमच्या साद्या जिवितान जियोंक उलो मारता. तर जो भावार्थ तुका आनी म्हाका देवाचें एक व्हड देणें, ह्या भावार्थाच्या आदारान आमचें जिवीत जियोंक ह्या नोवेनाच्या मिसान वांटो घेतना कृपा मागुया. आनी जायते पावटी आमचो भावार्थ आमी जियोंक ना, भावार्थाची वाड जावंक आमी वावरूंक ना, भावार्थान वाडूंक दुसऱ्यांक आदार आनी तेंको जावंक ना. असल्यांनी सगळ्या लांदूड पातकाची दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी स्वर पदवीदार देवाक आनी आनी तुमकां तुमकां बाबा भाव भयणो, भयणीनो, म्हजो म्हजो गुन्यांव गुन्यांव उच्चारून उच्चारून सांगता, सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पडवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बुकसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, Somia kaklut kor, Somia kaklut ko. प्रार्थुया. मोयमे मोंद देवा सोर पदवेदार बापा, सदां तुजी भोक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रू अशें उलयतात, थंयच आसतना ताचें उतर आयकतेल्या सगल्यांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. विदेशांक कुर्यान देवान पवित्र आत्म्याची देणी फावो केली म्हूण पेद्रू बरोबर आयलोले ते सुनोट केल्ले सगळे भावार्थी तोटाकले. कित्याक तीं 8 भासो उलयतालीं आनी देवाक वाकाणटालीं म्हूण तांकां आयकूंक येतालें.
तेन्ना पेद्रून म्हणलें, आमकां मेळ्ळो तोच पवित्र आत्मो, तांकांय मेळ्ळो. म्हणटोच तोच पवित्र आत्मो तांकां उदकाचें पवित्र स्नान दिवंक कोणाच्या नाडवूं येत. ताणें तांकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान दिवंक फर्मायलें. उपरांत थोडे दीस आपणाशी राव म्हूण तांचे कडेन मागलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यांत ताच्या आदीन आमी आसां. आनीक पावटी म्हणुया. सर्वेस्परान आमकां रुचल्यान ताचेच आधीन आमी आसा. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात, सोड गितां गावून भितर सरात, संतोशान येयात देवा मुखार. जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यान ताचेच आदीन आमी आसां. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रोचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यान ताचेच आदीन आमी आसां. तो गोवली आमी ताच्यो शेलयो मोयपासान चोरून सांबाळटल्यो. ताचे मुखार या तर तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची पोरसां. जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यान ताचेच आदीन आमी आसां. ताचे दारवंटे काडून येयात, ताच्या मंदिरान भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात, सगलीं बरोबर गायात नोमान. जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यान ताचेच आदीन आमी आसां. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माय मोग सासणांक उत्तो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिणकेचे पिणकेक तो विस्वाशी. जबाब. सर्वेस्परान आमकां रोचल्यान ताचेच आदीन आमी आसां. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पराक जोय जोय, कुशे मोनान चिंकोण गोरीब तीं कोरेंच बागी, सर्गीचें राज कोरेंच तांचें. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. दोंगरावेलो देंवल्या उपरांत लोकाच्यो उरपुंजी जेजू फाटल्यान गेल्यो. आवचितूच एका कोडकारान लागीं सरून जेजूक नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका लायलो आनी म्हणलें, होय, म्हाका जाय, नितोळ जा. आनी त्याच वेळार तो कोडांतलो नितोळ जालो. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, पळय, हें कोणाकूच सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी मोइसेसान फॉर्मायलोलें दान भेटय. अशें तूं बरो जालाय म्हूण पोरजेक रुजू जातोलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. अपुर्बायेच्या मोगाळ बाबा भुण्यानो, एक दीस म्हज्या एका पाद्री इश्टाचे भेटेक हांव गेलो. आनी जेन्ना ताचे भेटेक गेलो, ताचे बरोबर हांव उलयतालो आनी थंयच एक तरणाटो आयलो. आनी हो तरणाटो ह्या पाद्रीक कांय दिसां फाटीं ताच्या जिवितान घडलेली खबर सांगूंक लागलो. ताच्या घरांत आसलेली सायबिणीची बॅट. आनी आमच्या गोंयांत आमी जाणाव, कसलीय परब जावं
कसलीय संभ्रमणी जावं सायबिणीची भेट जावं आमी फोग लायता आनी ह्या तरणाट्यान एक निश्चय केलो, ह्या फावटी हांव फोग लावचो ना. सायबिणीचे भेटे वेळार हांव फोग लावचो ना. आनी ताणें लावंक ना. आनी हो तरणाटो सांगूंक लागलो, कित्याक हांवें फोग लायलो ना? आमचे चाली प्रमाणे रिती प्रमाणे आमी फोग लायता, पूण हांवें तो लावंक ना. कित्याक लावंक ना? त्या म्हयन्यांनी दिल्लींत सुप्रीम कोर्टान आदेश दिलो की दिवाली ह्या संभ्रमा वेळार हिंदू भावा भयणी फोग लायतात आनी जायते पोल्युशन जाता आनी मनशांक त्रास जाता, सुकण्यांक त्रास जाता. आनी ह्या खातीर दिल्ली कोर्टान सांगलें की ह्या वर्सा तुमी जेन्ना दिवाली ही परब संभ्रमतात तुमी फोग लावचो न्हय. आनी हो तरणाटो म्हणूंक लागलो, हांव एक क्रिस्तांव आनी म्हज्या धर्मांत म्हाका शिकोवण मेळटा इंटर रिलिजियस डायलॉग. दुसऱ्याच्या धर्मा मदें आनी तुज्या धर्मा मदें संवाद कर. दुसऱ्याच्या धर्माक मान दी. आनी ह्या खातीर हांव फोग लायचो ना. तांकां एके भाशेन मॉरल सपोर्ट दिवंक. दुसरे सोदेर हांव फोग लायचो ना. कित्याक म्हज्या धर्मांत म्हाका शिकोवण मेळटा की सृश्टी देवान रचल्या आनी सृश्टी मनशाच्या हातान घातला आनी मनशांनी जाप सालदारकेन हे सृश्टीचो सांबाळ करचो. पाप सायबान चीट बरयल्या लावदातो सी आनी हातून सृश्टीचो सांबाळ करूंक पाप सायबान उलो मारला. आनी ह्या खातीर म्हजो धर्म हांव जियोंक वेता. ह्या फाटी हांव फोग लायचो ना. सृश्टीक मान दितलो. फोगा वरवीं जें पोल्युशन जाता तें हांव इल्लें तरी उणें करतलो. आनी जेन्ना हांव हें सगलें आयकतालो तेन्ना हांव भावार्थान वाडलो ताची देख घेवंक पावलो. केदो व्हडलो भावार्थाचो हो भावार्थ आपल्या जिविताच्या करण्या वरवीं तो दाखोवंक सोदता. जो भावार्थ ताचे सवय आसा, जी शिकोवण ताचे सवय आसा, एके भाशेन संस्कृताय वरवीं जिविताचे चाली वरवीं तो पाळूंक वावुरता. आनी हेंच आयचो सेवा धर्म तुका आनी म्हाका उलो मारता. आयच्या नोवेनाचो विशय भावार्थ संस्कृतायेन रिगलोलो करून जेजूची आमी गोवाय. आनी जेन्ना ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना आमचो पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो आमकां सांगतलो, अ फेथ दॅट इज नॉट कल्चर्ड इज नॉट फेथ. जो भावार्थ संस्कृतायेन रिगलोलो ना तो भावार्थ न्ही. दुसऱ्या उतरांनी जो भावार्थ तूं जियेनाय तो भावार्थ न्ही. आनी ह्या खातीर आयचो सेवा धर्म तुका आनी म्हाका म्हजो भावार्थ जियोंक जेजूक गोवाय दिवंक उलो. आनी ह्या खातीर पयले सुवातेर भावार्थाचेर आमी नदर मारुया. जो भावार्थ तुका आनी म्हाका फावो जाला ताची ओळख आमी घेवया. भावार्थाचे ओळखेन आमी वाडुया. आनी वॉट इज फेथ? भावार्थ म्हळ्यार कितें? साद्या उतरांनी पुरावो नासतना सोत मानप. टू बिलीव विदाउट एविडन्स. आनी हेब्रेवाच्या चिटीचो बरोवणार भावार्था विशीं आमकां जायतें सांगता. आनी तूं आनी हांव भावार्थी जाल्ल्यान आमी सोत मानताय मागणें आमी म्हणटा. थोड्यो वस्तू आमकां समजनात पूण भावार्थान ते आमी मानून घेता. तेरसाचे मिस्तेर आमी नियाळटा. थोड्यो वस्तू आमकां समजना पूण भावार्थान ते आमी नियाळ करता. आनी ह्या खातीर तूं आनी हांव आमी भावार्थी. आमचो पाप साहेब जेन्ना ताणें भावार्थाचे ओरोस परगट केलें आमकां सोबीत एक चीट बरयली, भावार्थाचे दार पोर्ता फिदेई. आनी हातूंत आमचो पाप साहेब म्हणटा, तुका आनी म्हाका भावार्थ जावन आसा एक देवाचे एक व्हड देणें. आनी बागून पावलू फिलिपकारान बरोवन म्हणटलो दुसऱ्या आवेस्वरान 8वे वळींत की भय भावार्थ जे तुका आनी म्हाका मेळ्ळा एक फुंक्याचें देणें. त्या भावार्था खातीर आमी कसलोच वावर करूंक ना पूण जेजूच्या रोगता वरवीं तुका आनी म्हाका सोडवण फावो जाल्या. आनी हो भावार्थ तुका आनी म्हाका फावो जाला. आनी ह्याच भावार्थाचे देणें दर दिसा आमकां फावो जाता.
आनी ह्याच भावार्थाच्या दारांतल्यान आमी दर दिसा पासार जाता. आयच्या शुभ वर्तमानान नदर मारतना आसा तो एक कोडकार मनीस आनी जेजू दोंगरा वयल्यान सोकले देंवता. जरी तरी 8व्या आवेस्वरांत आमी आसा, 5व्या आवेस्वरान नदर मारल्यार जेजू आपल्या शिसांक घेवन दोंगरार वेता आनी थंय आपल्या शिश्यांक देवाची उतर परगोडटा, शिकोवन दिता, भावार्थाची ओळख तांकां दिता. आनी हो कोडकार पयस रावन आयकतालो, कित्याक समाजा मुखार येवंक ताका परवानगी नासली. आनी थंय ताचे मुखार एक भावार्थ उत्पन्न जाता की हो जावन आसा सोडवणदार, हो जावन आसा देव. आनी ह्या खातीर जेन्ना हो कोडकार जेजू सरशी येता, दिमी मोडटा, जेजूक नमस्कार करता. तुका आनी म्हाका भावार्थाचे देणे फावो जाला आनी दर दिसा आमी भावार्थान वाडटा आनी ते भावार्थ जावन आसा देवाचें आमकां एक व्हड देणें, हें आमी ओळखून घेवंक जाय. पूण भावार्थ थंयच आमी दवरूंक फावो न्हय. तो भावार्थ आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक जाय. आनी म्हणून येता इट शूड बी कल्चर्ड. आनी संस्कृताय म्हळ्यार कितें? इट इज अ सिंबॉलीक एक्शन ऑफ आवर लायफ. आमच्या साद्या जिवितांत जी संभ्रमणी आमी करता, आमचें जिवीत आमी जियेता, तेंच जावन आसा आमचें जिवीत. इट इज पार्ट ऑफ आवर लायफ. आनी जेन्ना हो भावार्थ जेजूची शिकवण, जेजूची ओळख, जें नांव म्हज्या जिवितांत वेव्हारांत घालता, खरेपणी हांव जेजूक गोवाय जाता. ह्या तरणाट्यान तशेंच केलें. हो तरणाटो जो भावार्थाचे सवे आसलो, तो भावार्थ आपल्या जिवितांत वेव्हारांत घालता आनी एके भाशेन जेजूक गोवाय जाता. हो भावार्थ आमी सांबाळूंक जाय आनी ह्या खातीर त्या भावार्थाची संभ्रमणी आमी करूंक जाय. वी हॅव टू सेलिब्रेट फेथ. आनी आमच्या धर्मांत संस्कारा वरवीं ह्या भावार्थाची संभ्रमणी आमी करता. आनी अशें म्हणटना आमकां विचारुया, कशे भाशेन ह्या भावार्थाची संभ्रमणी आमी करता? संस्कारा वरवीं. जेन्ना बावतिझम जाता तेन्ना, लग्नाचो संस्कार जाता तेन्ना, कुमिन्यांव घेता तेन्ना संभ्रमणी आमी करता. कितलो आमी इबाड करता. देवाचेर लोक घालचे सुवातेर सगळ्या वस्तूचेर आमी लोक घालता, पूण देवाचेर भोव थोडे फावटी आमी लोक घालता. आनी ह्या खातीर ह्यो भावार्थाचो संभ्रमणी आमी करूंक जाय. वी हॅव टू सेलिब्रेट फेथ. आनी आमच्या जिविताचे चाली वरवीं जेजूच्या जिविताचेर नदर मारुया. जेजू देवाचो पूत तुका आनी म्हाका हे धर्तरीर जिविताची भास शिकोवंक आयलो. आनी जेजू आपल्या शिसांगी उलयता कशे भाशेन जी भास तांकां समजता ते भाशेन. आयच्या शुभ वर्तमान नदर मारतना आसा तो एक तो कोडकार. तो कोडकार समाजाच्या कायद्या प्रमाणे, धर्माच्या कायद्या प्रमाणे ताका भायर आयलोलो. एका मनशाक कोड जालें म्हणटकूच धर्म ताका पयस दवरतालो त्या काळार. ह्या मनशान, ह्या कोडकारान कितें तरी वायट केलां आनी ह्या खातीर देवान ताका शिरापला असो समज आसलो. आनी ह्या खातीर हें जे तो खास भोगता ह्या ताच्या पातका खातीर, ह्या पातका खातीर ताका कोड फुटला असो समज आसलो. आनी ह्या खातीर घरचीं ताका पयस दवरतालीं, समाज ताका पयस दवरतालो. देवूय एके भाशेन आपल्या मनांत चिंतालो, देवान म्हाका पयसायला. धर्मा वाटेनूय तो पयस आसलो. जो भावार्थ सोत मानताले ताच्या जिवितांत दिसून आयना, लोकांच्या जिवितांत दिसून आयना. जो देव मनशांक वेंगयता आसा तसोच तांच्या संस्कृतांत दिसून येना. पूण जेजू कितें करता? जेन्ना कोडकार जेजू सरशी येता आनी म्हणटा, सायबा तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूं येता. जेजू त्या मनशाक हात लायता, आपलो हात उखलता आनी त्या मनशाक लायता. जो मनीस त्या मनशाक हात लायनासलो, एके भाशेन समज आसलो की देव ह्या मनशाक भायर येता. जेजू देव आनी जेजू मनीस ह्या मनशाक हात लायता, मनशाच्या वर्गान ताका घेता, देवाचे वेंगेन ताका घेता. जेजू दोंगरार आसलो 5व्या आवेस्वरान, जेजू देवाची उतर परगोडटालो आनी आतां 8व्या आवेस्वरान हें देवाची उतर वेव्हारांत घालता. एके भाशेन करण्यांनी जेजू दाखयता. आनी हें जावंक जाय तुजें आनी म्हजें जिवीत.
जोरी तरी आमच्यो परबो आमी करता, जोरी तरी आमच्यो संभ्रमणी आमी करता, हे सगल्यो संभ्रमण्यो आमच्या जिविताचे चाली वरवीं दिसून येवंक जाय, आनी ना दिसून येना जाल्यार ते थंयच उरता. दुसरे सुवातेर आमचो भावार्थ आमी जियोया, लेट अस लिव आवर लायफ, आनी ह्या खातीर आमी दुसऱ्यांक देग जावया. भाग्यवन पावलू आमकां उगडास करता की जो मनीस भावार्थ जियेना तो जेजूक गोवाय जायना. एके भाशेन ताचो भावार्थ हलको. आयज तुका आनी म्हाका जाय तें आक्रमण आमच्या भावार्थाक, आनी ह्या खातीर अदीक आनी अदीक जेजूचेर लक्ष घालचे सुवातेर हे सगळ्या वस्तूचेर आमी लक्ष घालता. आमी उगडास दवरया की भावार्थ तुका आनी म्हाका मागोनासतना देवाचें एक व्हड देणें, आनी ह्या भावार्थान आमी वाडूंक जाय. एक फावट एक जोमात जाली, आनी जोमातेंत भासाभास जालो कशे भाशेन दोर पोरगोडणेच्या वावरांत आमी मिसळ जावया, कशे भाशेन दोर आमी परगट करुया. जायते मुद्दे आयले, जायतो विचार आयलो. कोण म्हणूंक लागलो एक बरो पाद्री धाडुया, बरो शिकलेलो पाद्री धाडुया. कोण म्हणूंक लागलो आधुनीक काळाचे माध्यम आमी वापरुया, हे तरेन जेजूक आमी परगट करुया. कोण म्हणूंक लागलो एक क्रिस्ती गोराबो त्या गांवांत धाड, आनी जेन्ना हो क्रिस्ती गोराबो त्या गांवांत वेतले आनी रावतले तेन्ना तांच्या जिविताचे चाली वरवीं ती जेजूक परगट करतली. वय मोगाळ बाबा भयणानो, तुका आनी म्हाका जेजूक गोवाय जावंक उलो, आनी कशे भाशेन आमच्या जिविताचे चाली वरवीं जो भावार्थ तुका आनी म्हाका फावो जाला तो भावार्थ आमच्या जिविताचे चाली वरवीं दुसऱ्यांक देख जावंक आमी जिवंक फावो. हे पवित्र मेसाचे भेटेन वांटो घेतना अदीक आनी अदीक आमचो भावार्थ आमच्या संस्कृतायेन रिगोवंक आनी तो भावार्थ जियोंक जेजूक गोवाय जावंक करपा मागुया. सगळीं विरावया. उदेक आमचो भावार्थ संस्कृतायेन रिगोवंक आनी जेजूक गोवाय जावंक कांय मागणी सुर्गीच्या बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी सृश्टीची सांबाळ करूंक आनी हें करतना आपले पोरचेक देख आनी शिंकोण जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची काकलूत कोर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सृश्टीची राखण करूंक, सृश्टी नपयत करूंक वापरतले हातयारां आनी येवजण्यो पयस करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची काकलूत कोर. आमा क्रिस्ती भावार्थ्यांनी सृश्टीचो जबाबदारेन सांबाळ करूंक आनी तिचें बरेपण राखून फुडले पिळगेक ती दवरूंक वावरूंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची काकलूत कोर. कोविड-19 पॅन्डमीक ही पिडा बेगीनूच नपयत जावंक वॅक्सीन सोदनाराक बेगीनूच येस मेळूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे, आमची काकलूत कोर. सर्गींच्या मोगाळ बापा, ल्हानवी काळजान आनी मोनाने तुज्या भुरग्यांनी कांय मागणी तुजे फुडें घातल्यात, तितून मानून घे म्हूण तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गीताचो अंक C10 पेज 32. C10 पेज 32. भावा भयणी,
घेऊन बागा नाका रुपे नाका आपल्या काळजा सोवे ओपू जेजू तुझे काळीज मागता आयच्या दिसा आखे जिणे देवा कुशी कुरीस लेगू मोगान वेगोन जिवीत सोडू जेजू तुझे काळीज मागता जेजू मागता कुशी दिता सोगलेंच मोचे बापाक वोमता मुझ्या बाबा बुडीनो मुझे आणि तुमचे बलिदान सोद पुडवेदार देव बापाक मानता तसले जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देव आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सुरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशां कूळ तुवें रचलाय. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेंची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीर तुका वाखाणटा तारोण मेळ्ळुली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सोंता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवता सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolvaraco sorves por tu. Povit, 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 dolvaraco sorves por tu. Sorgani sonsar, volia tucia voivova, un sorgi tuca zoi, un sorgi tuca zoi. Sorvespora cenavi et ataca zoi, un sorgi tuca zoi, un sorgi tuca zoi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयातनांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचे रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत हे वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. Bavartaco gut porgotuja. Sumia Gesù tuce morodami somorum tau, tuce punurjivon podami porgotau,
तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकताव. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणान उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कावज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगो सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापान सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वस्तर मेल्यांत ती आमच्या बाबाबण्याची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्ट गोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडझुळीत कामण पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माई सांगा ती तिच्या पुती बागेवंत तुजे बागेवंत दोरमता बागेवंत तुजे वाज आनी सोर काडू तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पोदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या हा सासना. आमेन. आमच्या जिविताचे चालींत रितींत आमचो भावार्थ जियोंक आनी जेजू गोवाय जावंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान तुमकां आनी म्हाका करपा मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया कोण्या जिवितान सवस्क आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशनांत रेखता. तर आमकां तुज्या दार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोडूमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोर म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सोवें आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. आमचो भावार्थ जिविताचे चालींत रिगूंक हो पळय सोमू जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका आपलेंच मांस आनी रगत दिता. भावार्थान सोम्या घेता ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया.
सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गींच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोशी कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगलो आदार आनी सर्गींच्या गुटांची ओदीक ओदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशे बसात. आयज नोवेन मांडून हाडला 4th वॉर्ड A आनी B. फाल्यां ग्रँड वानेली आनी माडेल. आयची नोवेन मांडून हाडल्या सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणून शाबासकी पाठयता. आमची मिनुनो जेजूची परब 22वेर ब्रेस्तारा दीस 21 मीस 8 वाजता लायव्ह स्ट्रीम्ड घरांतूच आमी वांटो घेवया. फाटलो आयतार मिरसांवांचो आयतार. कॅलेंडर आनी कवरां येता त्या म्हयन्यांत पावतलीं. तुमकां आयतारा आनी सोंताच्या मिसांत वांटो घेवंक कायदो ना. बिस्म सायबान आमकां सुटका दिल्या. खंयच्याय दिसाच्या मिसाक तितलेंच मोल आसा. कोणेच फोर्सान मिसाक येवंक सोदचें न्हय. जोर आसल्यार थंडी जाल्यार जाणटीं भुरगीं आनी ओस्कोत आसात तांकां मिसाक हाडिनाकात. मिसार आमी कलेक्शन करता, पूण तुमचो कायदो पाळूंक आमी बॉक्स दवरला, तांतून घालात. चोत्राय सगळी SOP मांडावळ सदां आनी सगळ्या वेळार सांबाळूंक जाय. आजून ही पिडा संपूंक ना. ओदीक करून पात्यार जमा जायनाकात. सगळी बिरावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आनी सोद पुडवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गिताचो अंक D5 पेज 49. D5 पेज 49. Dista dowodo, dista tamdo soro, siłtą Jezu cicho, tace ci verogo, bawar tace tode, amka tu di Jezu. Podium Bogu amka sagoi Jesu bavarta cedore amka tudi Jesu tuka podium Bogu amka sagoi Jesu. Dista sadi munsha santiani nenti bogdão Jesu chico ti
आमचे जिवे सादे बावार्थाचे दोडे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बगू आमकां जागोय जेजू बावार्थाचे दोडे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक बगू आमकां जागोय जेजू जेजू उगडास कोरेन जाल्यार तुजो जेजू उगडास कोरीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोषानून भोगता कितलो पूण तूं साचीर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेच्या कोतमो जेजू तुज्या पवित्र नांवा सारके मोदूर संगीत खंयसरूच ना गावचे गोडवे उतर तोंडांतले नागोडचे दुलोम चिंतून मनांत ना उपसोचे बाळोक जेजूक मागणें ए जेजू तुवें सांगलाय मागात आमी तुमी घेतल्यात सोदात आनी तुमकां मेळटलें दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें जेजू तुजे भोव भाग्यवंत मायेचे मजतीन हांव दारार मारता हांव सोदतां म्हजो उपकार म्हाका फावो कर म्हूण मागता हे जेजू तुवें सांगलाय सगळें जें तूं म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो जेजू तुजे भोव भाग्यवंत मायेचे मजतीन हांव ल्हानविकायेन आनी ताकतीन तुज्या नांवान म्हजे मागणें आयकून घे म्हूण तुज्या बापाक उलो मारता हे जेजू तुवें सांगलाय स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलो पूण म्हजीं उतरां केन्ना सोंपची नात जेजू तुजे भोव भाग्यवंत मायेचे मजतीन म्हजे मागणें फळादीक करतलोय म्हूण हांव विस्वासान रावतां
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या बो पवित्र नावाक आमी महान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केलाय देखून आमी तुका दिन वाचताव. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाखूंक दादोशी जावंक आनी स्वर्गार तुज्या बापाच्या घोरा ताणें बासायलोली ह्या संतोशाची संपूर्ण भोगती जोडूंक आमकां फावो कोड म्हूण मागतां. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदांकाल आमचे थंय. आमेन. गिताचो अंक H2 पेज 107. बाळोक जेजू मोगान आमचो उजवाड स्वर्गा संवसाराचो संतोषामा सोमेस्ताचो पोरसोड मोनाक नोकेत्राचो संतोषामा सोमेस्ताचो पोरसोड मोनाक नोकेत्राचो बाळोक जेजू अमृत आमचो व्हडतो उनोत सेराफीचो आनंदाच्या निबोडव्याचो मुकुट सगळ्यांक वारीचो आनंदाच्या निबोडव्याचो मुकुट सगळ्यांक वारीचो